ब्रीज इन्स्पेक्शन केलां आमी आरपोरा कलंगूट, which is the main connectivity to come from Baga or go to Baga आरपोरासून. सो आमकां क्रिसमस, न्यू इयर जे इतले ट्युरिस्ट इंडियन आनी फॉरन गोंया येता, तांकां वन वे करता. Goa Police makes one way. Yesterday there was a meeting with Collector North, with DySP Traffic, PI Traffic. थिंगा मेन आडकोड जी येयली ती एकूच आहली, ही आरपोरा कलंगूट ब्रिजाची. आनी आयज जीएसआयडीसीन येवन इन्स्पेक्शन केलां, whether they can give us this bridge on 25th ready. So it is little difficult. It will just go out of the date because main J steel, anti corrosion steel जे येवपाक आहा, ते ब्रिजाक वयर घालपाक, तें अजुनूय पावंक ना. ते ह्या विकान पावपाचें आहा. There is going to be a little problem. लोकांक आरपोरासून कुडसवाडो ब्रिजा वयरसून भायर सरचें पडटलें. म्हणजे that's a narrow lane. आमी तोय वन वे करतले फ्रॉम कुडसवाडो टू आरपोरा. म्हणजे व्हडले बसी बीन कितें आहा जाल्यार तांकां अप टू अंजुना वचून भायर सरचें पडटलें. सो इनकन्विनियंट घडये ह्या वर्सा Christmas, New Year only in this stretch मातशें जावपाचें आहा. सो लोकांनी सोजमून घेवचें.